सर्गी यात ब्लेसिंग टाइम मुखान मोगाच्या बाबा आणि भयणीनो डिसेंबराची 16 तारीख मंगळार 2020 आणि 5 दीस पोट्या मिसाचे वाचपा आणि कीर्तन. आज आम्ही बडव्यांची भगवंत मेरी कार्मेलित मात्र हांचे स्मरण करता. पहिले वसाप जेफानिया प्रवादीच्या पुस्तकांतले अध्याय 3 ओळ 1 तावन 13 पर्यंत. अशें म्हणटा सर्वेस्पर, विद्रोही, कळंकित आणि निष्ठुर शेराचे काटा, उल्याक ताणें खाण दिवंक ना, दाखोवन दिल्ली सूख वळखून घेवंक ना, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूंक ना, आपल्या देवाशी ते लागीं सरोंक ना. तेन्ना सगळ्यांनी सर्वेस्पराचें नांव उलो मारचे खातीर आनी एका मनान ताची सेवा करचे खातीर हांव सगळ्या परजांचे वंट नितळ करतलो. इथिओपियाच्या नेपलतडीतावन म्हजे भक्त म्हाका दान हाडटले. तो दीस येतलो तेन्ना तुवें म्हजे परजेन म्हजे विरोध केल्ल्या वायट करण्यांची लज तुका आनीकय भोगूंक पडची ना. कित्याक तुजे मदल्या गर्विश्ट बडायखोरांक हांव काडून उडयतलो आनी तूं म्हज्या पवित्र पर्वतार गर्वान बसची नाय. कित्याक हांव तुजे मदें एक ल्हानवीक आनी खालती परजा दवरतलो आनी इस्रायेलान उरल्यान ती सर्वेस्पराच्या नांवांतय आसरो घेतली. वायट ती करची नान, फटी मारची नान, कपटी जीब तांच्या तोंडांत आसची ना, कोणायची भिरांत नासता ती सरोवाक वेतेली आनी विशेव घेतली. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. कश्टतल्यान ओडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिनवाजतलो, ताची वखाण स्तुती कळनासता म्हज्या वंटाचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक व्हडवीक मेळटा, हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. श्लोक. कश्टतल्यान ओडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. ताचेर दोळे लावन रावतले संतोषपरी जातात, तांची मुखामळां लजेन केदींच भोवना. कश्टतल्यान ओडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली आनी सगळ्या अनवर आकांतांतलो ताका निवारलो. श्लोक. कश्टतल्यान ओडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. सर्वेस्पर खोट्या मनशांक पाठ करता, संवसारांत तांचो उगडासच आळवून सोडटा. नितिवंताच्या बोबेक सर्वेस्पर खाण दिता आनी तांकां सर्वय कश्टां अनवरांतली निवारता. श्लोक. कश्टतल्यान ओडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. येसुम्या गळाय करिनाका, तुज्या परजेची पातकां बोगोस. हालेलुया. सा मातेव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 20 आणि 1 ओळ 20 आणि 8 तावन. जेजून प्रधान याजकांक आनी लोकांच्या मालगाड्यांक म्हळें, तुमकां हें कशें दिसता सांगा. एकल्या मनशाक 2 पूत आसले. तो आपल्या पयल्या पुतासाशी येवन म्हणालो, पुता, तूं आज वचून दाखा म्हळ्यान काम कर. ना, हांव वचना, ताणें जाप दिली. उपरांत ताणें आपलें मन बदलिलें आनी तो गेलो. मागीर बापूय धाकट्या पुतासाशी येवन तशेंच म्हणूं लागलो. जायत बाबा वेता म्हणून ताणें जाप दिली. पूण तो गेलो ना. ह्या 2 पुतां पैकी कोणें तर बापायची कुशी केली. ताणें जाप दिली. पयल्यान. जेजू तांचे लागीं म्हणालो, सतूच हांव तुमकां सांगता, सुंकागर आनी कालवंतां तुमचे प्रास पयलीं सर्गींच्या राज्यांत रिकतात. कित्याक तुमकां जिविताची सारकी वाट दाखोवन दिवं म्हूण जुवांव आयलो, पूण तुमी ताका सत मानलो ना. सुंकागारांनी आनी कालवंतांनी ताका सत मानलो. हें तुमी पळयलें जाल्यारय मन बदलून तुमी ताका सत मानलो ना. देवाचे उतार हे. वखाणी तुका क्रिस्ता.